फोणेच्या क्रांती मैदानाच्या प्रकल्पाक फोणेची नगराध्यक्ष राधिका नायक सातत्यान विरोध करीत आशिल्ली. मात आता मैदानाच्या सुशोभितीकरणाच्या उक्तावणा वेळार ती थंय व्यासपीठार कित्याक आयली काय म्हण प्रश्न स्वातंत्र्य सैनिकाच्या समर्थकांनी केला. शेनवारा कार्यावळी वेळार स्वातंत्र्य सैनिक समर्थकांनी काळी फिता बांधून नगराध्यक्ष नायक हिचो निषेध केलो. आरडीएक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट. जे जावपाक फोणेची नगराध्यक्षा राधिका नायक सदांच ओपोज करताली आनी आमी अशें आयकलां की तिका हांगा व्यासपीठार गोवर्मेंट बसोवपाचें आसा. आमचो पूर्ण ताका विरोध आसा. जो मनीस पयलीं पासून ज्या प्रकल्पाक विरोध करतालो ताणें व्यासपीठार बसचें न्ही, येवन तिणें सकयल बसल्यार जाता. आमचो पूर्ण विरोध आसा म्हणून आमचो हो निशेध. आनी म्हाका करपाक निशेध करपाक पूर्ण अधिकार आसा, कित्याक हांव फ्रिडम फायटर जनार्दन चिकऱ्याचो चलो. हांव कितेंय करूंक शकता. कित्याक लागून कित्याक लागून विरोध आशिल्लो तिचो? ती प्रकल्पा विरोध आशिल्ले. प्रकल्पाची वाट लायता, म्हणजे क्रांती मैदान वाट लायता अशें तांचें मत आशिल्लें, पोंडा म्युनिसिपालिटीचें मत आशिल्लें. पूण आज कित्याक येता ती हांगा? आज येवचें न्ही. आज जेन्ना प्रकल्प इतलो सुंदर जाल्लो आसा, कशें आसूं हो प्रकल्प करपाक आमचो माजी आमदार लव मामलेदार हाचो हात आशिल्लो, तसो सुदीन ढवळीकाराचो ताका सपोर्ट आशिल्लो. तांच्या प्रयत्ना मुळे हो प्रकल्प जाल्लो आसा, आज जाल्लो आसा आनी खरोच सुंदर आसा. आमी सुद्दां पळयतकच पयलीं जी बुरशेपणां आशिल्ली पळय ती आतां मात्तूय ना. हो लोक पळोवपाक टुरिस्ट जशे हांगा वतात पयस आमचे गोंया येतात हांगा सुद्दां फोंड्या हो टुरिजम सुद्दां टुरिजमाक सुद्दां आवडटलो, म्हणजे टुरिस्ट हांगा सुद्दां येतले. आनी अशा प्रकल्पाक विरोध करणारी नगराध्यक्षा तिणें हांगा स्टेजीर बसचें न्ही. म्हणल्यार तुमचो प्रकल्पाक विरोध ना? आमकां प्रकल्प कितलो सुंदर आसा, आमी कितें प्रकल्पाक विरोध करतले? तग हांगा फ्रिडम फायटर सुद्दां येतगो पयलीं स्टेजीर वचनासर ते सगळे प्रकल्प पळोवपाक भितर सरले, म्हणजे प्रकल्प खरोखरच सुंदर आसा. प्रकल्प तुम्ही तिका विरोध करतो? तिका विरोध तिने कित्याक विरोध केलो? प्रकल्पा तिने विरोध करपाचोच न्ही. केलो जाल्यार स्टेजीर बसचें न्ही.